मुख्यमंत्र्यान आज जे अनाउन्स केला की आपण क्रायम ब्रांचाक ही केस दितलो. क्रायम ब्रांचाक केस दिवन फक्त आमकां एक्यूज कोण तो मेळटलो. हातून सगळो सिस्टम कोल्यूट जाल्लो. म्हळ्यार एसआयटीची तांकां नोटीसी आयिल्ल्यो आहा. ताजे मागीर थंयचे पुलीस म्हळ्यार अंजुणाचो पीआय, अंजुणाचो पीएसआय हांचे सारखे व्हिडिओ एविडन्स आहा की दे वर देयर ऑन द स्पॉट with goons and responsible to break that house. हांकां इमिजिएटली सस्पेंड करपाक जाय सरकारान. क्रायम ब्रांचाक केस दिली म्हणून काय जावचें ना. क्रायम ब्रांचाक दिवन आनी एक कोण तरी भितर पडटलो आनी ताका एक दीस बेल मेळटली. आनी हें सदांच चलतलें. हें असलें चलूंक शकना गोंयांत. हें आज एक कडेन जर पचलें जाल्यार हो एक सिस्टम म्हणून एडॉप्ट जातलो. हांवूय एक भाटकार, म्हजे कितलेच मुणकार आहा मळकर्णे. फाल्यां हांव जर सगळें मुणकारांचेर हें घालपाक लागलो, कितें एसआयटी घालपाक लागलो आनी तुमचे कितले दाखय म्हणून तांची घरां जर मोडूंक लागलो, अशें पचता? अशें जावंक शकता? थंय गुंडा इनवॉल्ड आहा, थंय कॉन्ट्रॅक्टर, ही एक फायल, तांची उतरांनी फायल म्हणटा ती, तांची व्हिडिओचेर दिश्टी पडटा. ते लोक खंय आहा? ताका एक अरेस्ट केल्या, तांचे कितें एक्शन जाल्या? कोणे तांकां फायल दिल्ली? तो मनीस एक कोण तो ब्रोकर आहा ताका अरेस्ट केला. तितलो ब्रोकर अरेस्ट जावन जायना न्ही. This is just an eyewash. Whatever investigation has happened up to now is an eyewash. You have to go to the root of it. And you have to see that the police collusion, the system has colluded to harass a goon. आता ती कोण शर्मा कितें कात ते तुम्ही खूप जाणांनी उलयला. हांव ते सोड म्हणटा. ते तुम्ही कराच. ताजेर एक्शन जावंकूच जाय. पूण सिस्टम जो कोल्यूड जाला एका गोंयकाराक टार्गेट करपाक, तो सिस्टमान जो कोण पार्टनर आशिल्लो ताजेर एक्शन जावंक जाय. सेकंड, तांचे घर तांकां पडते मेळूंक जाय. सरकारान तांचे घर बांदूंक जाय. तिसरें म्हणजे मालकी हक्क जो आहा जाग्याचो तो तांकां असेंब्ली सुरवात जावचे पयलीं तांच्या नांवार येवपाक जाय. धर येना then this will be an excuse for the opposition to paralyze the assembly session. सरकाराक जाय जाल्यार सरकारान राती सरकार जाय ते करूंक शकता. हेलिपॅड बांदूंक शकता, रस्ते करूंक शकता. हे आमी ओव्हरनायट सरकार फास्ट डेव्हलपमेंट करता कशें करता ते आमी पळयल्लें आहा.